गोंयांतल्या प्रायम लोकेशना वेली प्रॉपर्टी तुमकां फाटले 20 वर्सांचे रेटी परस कमी रेटीन मेळटा अशें जर सांगत जाल्यार तुमी आमकां पिशान काडटले। मात हय, अशें जावपाक शकता आनी तें कोण करपाक शकता तें आमी तुमकां सांगता। हें शक्य आसा तें फकत गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेक, जे मॉर्गेज प्रॉपर्टींचो व्हॅल्यू 1990 ते 2005 50 लाख ते कोटींच्या म्हऱ्यान आसलो, त्यो mortgage property Goa state cooperative बँकेन 4 ते 5 लाखांक ऑक्शन करून विकल्यात। ह्यो सगळ्यो प्रॉपर्टी आसात पणजे, पर्वरे, बांगिणी, कळंगूट, बागा ह्या सारकेल्या प्रायम लोकेशनांचेर। हें कांयच न्ही, प्रुडंटान बँकेच्यो असले आनीकूय कोट्यांची गुड्डुलसांवां वस्तून काडल्यांत। बँकेच्या अधिकाऱ्यांनी सरकारी व्हॅल्युएशन अधिकाऱ्यां वांगडा मेळून ऑक्शनांत सुद्दां कशें फिक्सिंग केलां तें पळोवया। जे दिसा एका खंयचेय प्रॉपर्टीच्या ऑक्शनाची नोटीस काडल्या ताचे पयलींच ऑक्शन प्रॉपर्टी विकत घेवपी पार्टी कडल्यान बँकेच्या खात्यांत पयशे पाविल्ले आसात अश्यो केसी प्रुडंटाक मेळ्ळ्यात। अश्यो कांय केसी आमी तुमचे मुखार दवरतात। ऑक्शनाचे प्रक्रिये प्रमाण इमॅक्युलेट रेसिडेन्सी पणजेंतलो एका डिफॉल्टराचो फ्लॅट ऑक्शनाक काडिल्लो 28 ऑक्टोबर 2011। मात हेच फ्लॅटाचो बीड अमावंट 4 लाख हो ते रीण आशिल्ल्या मनशाच्या खात्यांत पयलींच म्हळ्यार 30 सप्टेंबर 2011 भरिल्लो आसा। ही जाली एक केस। आनीक दुसऱ्या एका केसीत 13 जून 2009 बँकेन काडिल्ले नोटीसीत एका प्रॉपर्टीचें ऑक्शन 18 जून 2009 जातलें म्हूण सांगिल्लें। मात प्रॉपर्टीचे 37 लाख हे थारिल्ले बीड अमावंटांतले 22 लाख हे ऑक्शनाची नोटीस काडचे पयलींच बँकेत इन्स्टॉलमेंटांनी भरिल्ले मेळटात। हे भरिल्ले इन्स्टॉलमेंटांचे हप्ते खंयचे तारखेक भरल्यात आनी कितले भरल्यात ते पळयात। 4 जून 2009 पयलो हप्तो भरलो 5 लाखांचो, 6 जून 2009 दुसरो हप्तो भरलो 10 लाख 5 हजारांचो, 9 जून 2009 तिसरो हप्तो भरलो 6 लाख 95 हजारांचो। अशा 3 हप्त्यांनी 22 लाख फारीक केल्यात। मॉर्गेज प्रॉपर्टीचे ऑक्शन प्रायस थारला एक, मात तीच प्रॉपर्टी विकल्या सामकी कमी रेटीन। असल्यो कितलीशीच बँकेची गुड्डुलसांवां प्रुडंटाच्या हाताक लागल्यात। एका प्रॉपर्टीची ऑक्शनाची तारीख आशिल्ली 22 सप्टेंबर 2003। ऑक्शना वेळचो प्रॉपर्टीचो व्हॅल्यू थारिल्लो 72,87,500 रुपया, मात प्रॉपर्टी विकतना विकली फक्त 12 लाख 86 हजारांक। दुसऱ्या एका प्रॉपर्टीची ऑक्शनाची तारीख आसली 31 जुलय 2006। ऑक्शना वेळचो प्रॉपर्टीचो व्हॅल्यू थारिल्लो 79 लाख 74 हजार, मात प्रॉपर्टी विकली फकत 59 लाखांक। तिसऱ्या एका प्रॉपर्टीची ऑक्शनाची तारीख आशिल्ली 10 एप्रिल 2001। ऑक्शना वेळचो प्रॉपर्टीचो व्हॅल्यू आशिल्लो 59 लाख 97,300 रुपया, मात प्रॉपर्टी विकली फकत 50 लाख 786 रुपया। ह्यो सगळ्यो ऑक्शन व्हॅल्यू कमी करून विकिल्ल्यो मॉर्गेज प्रॉपर्टी पणजे आनी पर्वरे ह्या प्रायम लोकेशना वेल्यो आसा। आतां बँकेन लोन दितना तांच्यांनीच थारायल्ली प्रॉपर्टीची व्हॅल्यू ऑक्शना वेळार गुड्डुलसांवां करून ती सामकी कमी केली। त्यो कांय केसी आसात त्यो अश्यो। लोन दितना प्रॉपर्टीची व्हॅल्यू थारायल्ली 50 लाख, व्हॅल्युएशनाचें वर्स आशिल्लें 1996। ऑक्शना वेळार व्हॅल्युएशन केलें 8 लाख, ऑक्शनाचें वर्स आशिल्लें 2004 आनी विकली प्रॉपर्टी फकत 8 लाख 4,500 रुपया। दुसऱ्या प्रॉपर्टीच्या लोन दितना थारायल्ली व्हॅल्यू आशिल्ली 35 लाख 64 हजार, ताचें व्हॅल्युएशन केल्लें 1997। ऑक्शना वेळार ताचें व्हॅल्युएशन केलें 9 लाख 85 हजार, ऑक्शन केल्लें 2004। ती प्रॉपर्टी विकली 13 लाखांक। तिसरी प्रॉपर्टीचें लोन दितना थारायल्ली व्हॅल्यू आशिल्ली 12 लाख, व्हॅल्युएशन वर्स आशिल्लें 1996। ऑक्शना वेळार व्हॅल्युएशन केलें 3 लाख 60 हजार, ऑक्शनाचें वर्स आसलें 2006। प्रॉपर्टी विकली 4 लाख 25 हजारांक। चवथ्या एका प्रॉपर्टीचें लोन दितना थारायल्ली व्हॅल्यू आशिल्ली 59 लाख 40 हजार, वर्स आशिल्लें 1997। ऑक्शना वेळार व्हॅल्युएशन केलें फकत 11 लाख, वर्स आशिल्लें 2006 आनी विकली फकत 9 लाख 5,850 रुपया। पांचव्या एका प्रॉपर्टीचें लोन दितना व्हॅल्युएशन आशिल्लें 66 लाख 87,500 रुपया, व्हॅल्युएशन केल्लें 1997। ऑक्शना वेळार तिचेंच व्हॅल्युएशन केलें 25 लाख 90 हजार, वर्स आशिल्लें 2008 आनी विकली फकत 25 लाखांक। एका प्रॉपर्टीचें लोन दितना व्हॅल्युएशन केल्लें 1 कोटी 17 लाख 40 हजार, वर्स आशिल्लें 1997। ऑक्शना वेळार ताचें व्हॅल्युएशन केलें फकत 46 लाख, वर्स आशिल्लें 2004। तीच प्रॉपर्टी विकली फकत 46 लाख 1 हजार रुपया। ह्यो सगळ्यो मॉर्गेज प्रॉपर्टी पणजे, म्हापसा, कळंगूट, पर्वरे आनी हेर प्रायम लोकेशनां वयल्यो आसात. बँकेन कांय प्रॉपर्टी ह्यो ऑक्शना वेळार नव्यान व्हॅल्युएशन करूंक नासतना लोन दितना थारायल्ल्या व्हॅल्युएशना परस कमी रेटीन विकल्यात त्यो कांय केसी आसात त्यो अश्यो. लोन दितना प्रॉपर्टीची व्हॅल्यू थारायल्ली 99,04,500 रुपया, व्हॅल्युएशन केल्लें 2003त, ऑक्शन केली 2007, ऑक्शना वेळार ती विकली फकत 25 लाखांक. दुसऱ्या एका प्रॉपर्टीचे लोन दितना व्हॅल्युएशन केल्लें 87,46,200 रुपया, 1995त केल्लें व्हॅल्युएशन, ऑक्शन केली 2007, विकली फकत 65 लाखांक. तिसऱ्या एका प्रॉपर्टीचे लोन दितना व्हॅल्युएशन केल्लें 5,33,00,000, वर्स आशिल्लें 1996, ऑक्शन केली 2007, विकली फकत 1,30,00,000. आनी एका प्रॉपर्टीचे लोन दितना व्हॅल्युएशन केल्लें 29,76,700 रुपया, वर्स आशिल्लें 1996, ऑक्शन केली 2007, विकली फकत 7,00,400 रुपया. आनी एका प्रॉपर्टीचे लोन दितना व्हॅल्युएशन केल्लें 1,80,68,250 रुपया, व्हॅल्युएशन केल्लें 1996त, ऑक्शन केली प्रॉपर्टी 2007, विकली फकत 95 लाखांक. आनी एका प्रॉपर्टीचे लोन दितना व्हॅल्युएशन केल्लें 2,90,11,350 रुपया, वर्स आशिल्लें 1996, त्या प्रॉपर्टीचें ऑक्शन केलें 2007, विकली फकत 1,36,52,400 रुपया. आनी एका प्रॉपर्टीचे लोन दितना व्हॅल्युएशन केल्लें 14 लाख, वर्स आशिल्लें 1994, ऑक्शन केली 2010, विकली 4,50,000. आनी एका प्रॉपर्टीच्या लोन दितना व्हॅल्युएशन केल्लें 39,50,000, व्हॅल्युएशन केल्लें 2003त, ऑक्शन केली 2010, विकली फकत 13 लाखांक. रीण दिल्लो बुडिल्लो अमावंट भरून काडपाक म्हूण बँको मॉर्गेज प्रॉपर्टी विकतात. मात गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेन केल्ले मॉर्गेज प्रॉपर्टीचे ऑक्शनांतल्यान रिणाचो अमावंट सुद्दां फारीक जायना. ही सगळी कोट्यांची गुड्डुलसांव करून कमी रेटीन मॉर्गेज प्रॉपर्टी घेवप्यां मदीं बँकेचोच कांय स्टाफ, कांय मोठमोठे राजकारणी, कांय बिल्डर आनी कांय उद्देजकूय आसात. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे ह्यो सगळ्यो केसी 2002 ते 2012 हे मजगती जाल्यात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.